हांगासर पोंड आसा जें पोंड तें थोडें जायतीं वर्सां जालें म्हाका दिसता 20 वर्सां वयर सुमार थोडें डिसिल्डींग म्हणटा जावंकूच ना 20 वर्सां पयलीं जाल्लें आसा आनी तुमकां कालूच म्हाका दिसता तुमचें तुमी मिडिया कडेन नदरेक हाडलेलें की हांगासर हे आमचे गणपती आयडल जे आसा ते हांगासर आमकां दिश्टी पडना आनी हितून आमचे सगळे हिंदू भाव हे हांगासर हाडून ते आमचे गणेश पावयता आनीक हें दिश्टी पडटा आनी म्हाका दिसता इतलीं वर्सां तें भरोन सारको माती येवन चिखल येवन भरलेलें आसा तें आयज आमी हांगासर येवन आमी हें डिसिल्टींग करता आनी खरें सांगपाचें म्हळ्यार शेतकारूय जायते फावट अशें म्हणटालें की तेंकां उदक तितलें आयंगण जाता तेन्ना आयंगणाक उदक तेंकां मेळून आसलें आनी हें डिसिल्टींग जावंक ना म्हणून अशें प्रोब्लम जातालो म्हाका दिसता आतां हें आमचें आयज हांगासर आमी काम करपाक येयल्यार WRD आमचे AE आसा हांगासर हांव पयले सुवातेर आमच्या मिनिस्टराक सर सुभाष शिरोडकराकूय काळजांत ताणें देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ताणें हांगासर जायती जे आमचे कोट्टाली कन्सर्न जायते जे नाला आसात ते ड्रेनेजूय आसात त्यो जायती ताणें हांगासर आमकां काम करून दिल्लें आसा आनी आयज आमी पळय वेलसांव आसा म्हाका दिसता आयज हांगासर हें डिसिल्टींग जातलें आनी बाकीचें आमचें कोट्टाली ऑलरेडी आमचें चालू आसा कांसावली चालू आसा जें मेन जें आसा तें आमी डिसिल्टींग काम चालू आसा आनी हांव आमचे AE JE हांगा सगळें काळजांत ताणें देव बरें करूं कितें आपूण पर्सनली येवन हांगासर फॉलोअप करून हें काम करून घेता तें आनी हांव सजमतां बाकीचे आमचे हे शेतकारूय आसा तेंकां हें बरें पडटलें हांव जेन्ना म्हगेलो दुसरो टर्म जाल्लो हिंगा शेतकार म्हाका सांगताले हें थोडे हें करपाक जाय डिसिल्टींग करपाक जाय आनी हे जायते वर्सां जालीं 22 वर्सां जेन्ना म्हगेलो सेक्रेटरी म्हाका सांगतालो आमचो संपलेलो बाब मातांनी आसलो तेणें हें डिसिल्टींग केल्लें हेजे उपरांत आनी कोणा कडेन जावंक ना सो जेन्ना म्हाकडे हें प्रोब्लेम येताले आमचे मिटींगे येताले जो आमचो हेजो टेंडर जाता पावणी जाता आनी हें ऑक्शनां वयता आनी हें पाली तोडे न्हू इतलें फेमस जावन आसा बरें नुस्त्या लोक व्हरपाक येता आनी तें इतलें वयर सावन सारकें सुकतेचेर जाल्लें आनी येदना आमी रिक्वेस्ट केल्लो सरा रिप्रेजेंटेशन दिल्लें आनी सरान न्हू ताबडतोब सगळ्या डिपार्टमेंटाक हाडून तें आज तेणें काम कॉमेस केल्लें आसा सो आमी काळजांतान उपकारी सराचो आनी हांवें चोयलां ते भाशेन आज कितें आमी आमचें वेलसांवचें कितलें काम तर गेलें आज म्हाका सगळ्यो वस्तू त्या जातान मुखार गेल्ल्यो मेळटाय हांव सराचो काळजांतान मागता उपकार मागता तेच भाशेन आमचे ऑफिसरांचो जे तेणी ताबडतोब फायल मूव केली आनी आज आमकां हें काम करून दिसता ना हें तें थंय ते भाशेन दिसता रायतेम जालो हें डिसिल्टींग हें केलना आनी हिंगा मेजर हें तें वॉटरवेज फ्रॉम द हिंगा आमगेले कांसावले मार्केट टू अप टू वेलसांव ते पोंड आसा तिंत वयता ती सो हिंग मिशीन घालून हें केलो म्हाका हें कांय म्हाका जाल्यार दिसना केलो म्हणून म्हाका कॉन्ट्रवर्सी केलोलोय नाका कित्याक कोण गायलो आपण गायलो ना म्हणून तेंय नाका म्हणल्यार हिंग तें इम्पोर्टंट काम कित्याक तें एक पा फ्लडींग जाल्लें हिंगा आनी ते सगळे आमगेले पंचायत डॉक्युमेंट्स देखून पेडे जालो आसा तितू तें कितें भरलें जाल्यार तें उदक सगळें हितू वयता आनी लोकल्स आहाय ते तेंगेले कोण जायते ओल्ड एन्सेस्ट्रल घर बी आसा हिंगा सो तेंकाय तें सगळें इफेक्ट जाता सो तेणी सगळ्यांनी मेळोन ते आमगे एक नेबरहूड पंचायत नेबरहूड आहाय तेणी आम कडेन रिक्वेस्ट घायल्लो सो आमी मागीर तें WRD मिनिस्टराक एप्ली हें करून सराकच्यान मागीर तें सगळें सॉर्ट आवट करून आतां तें आमकां एक्चुली आमकां घाल जाल्यार 2 मंथ्स देखून जालें ना तें बरें फास्ट येयलां फाटलीं 20 वर्सां ती अशीच आसा ही माती येवन सगळे लोट येता तेन्ना पावसाचो हे सगळी माती हांगा भरल्या आनी ह्या उदकाक डेप ना तेका होल ना सो ते फोल ना म्हणटकूच सगळे सायडीन त्रास जाता हांगा हीं शेतां लायता आतां मातशें शेतां लायलीं जाल्यार पासून हें शेतान उदक वयर सोदता हांगा तर फोंड आसल्यार ते शेतान उदक फोंडान उरता
सो ताका लागून आमी ती तेजे कडेन फायल ती पुटाप केली आनी ताबडतोब ताणें आपणाचे सगळे ऑफिसरां कडेन ती फायल घालून ताणें आयज हें आमचें काम करून दिलां. ताका लागून हांव आमचे MLAचे काळजांतान उपकार आडयतां. देव बरें करूं. आयज बरेंचे बरी खुशालकाय कित्याक आयज हें दिल सिल्टींग करपाक आयज कॉमेंस केलां. कित्याक हें आख्खें थोडें बोंदिल्लें आयज सांगिल्लें तशें करून 22 वर्सां जालीं लेट आमचो मातानी सरान तें केल्ले उपरांत तेजे उपरांत आनी कोणें करूं ना. आनी आयज आमचो MLA बाबा हातून वाज जायते आमचे वेलसांव पाली आख्या कोडताली कॉन्स्टिट्युएंसी जायत काम करीत आहा. आनी 5 वर्सां म्हळ्यार आमकां न्यू लूक हें कोडताली जी आमी आवडेताले हें आमकां फावो जावपाक तें आमकां जेरूल तेजे कडच्यान आमकां फावो जातलें म्हूण ताका हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. चतुर्थेक हांगसर गणपती विसर्जन करतात आनी हें तळें लास्ट 20 इयर्स जालें तेजे फाटल्यान हेजेर कोणें कांयच आनी हें घेवना डिसिल्टींग करपाचें. तेन्ना आमी बाबा रोकोजियान आनी कमिटीन तेका एप्रोच जावन हें तेजे कानार घालून तेणें ताबडतोब करपाक चिंतलां. आनी हें करून आमकां हेजे फुडें जेन्ना आमी गणपती विसर्जन करतले तेन्ना आमकां खूब बऱ्याक पडटलें. नाजाल्यार आमकां कितें जातालें तेंचे कमिटी फुडें वचोन ते हेजे डोर बंद करून तेंकांय त्रास करचे पडटले आनी ते आतां जावपा ना म्हणटकीर ही आमकां एक खूब खोशयेची गजाल आनी एक गांवांक बरी सुदारकायेची हें जाल्ली आसा. तेन्ना हांव बाबा आतोन आनी कमिटी आनी बाबा रोकोजियाचे उपकार मानतां. देव बरें करूं.